भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Zephaniah chapter 3 verse 18. बघाचनो वर्सान वर्सा हे उतार आमी आयकला जांफ्रो. जफानिया प्रवादी पुस्तकांत 22:3 सकाळीच्या वेळार म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा अशें म्हणटा की हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. हो जुनाचो म्हयनो एक आशिर्वादाचो बेसांव आसो आनी मेळसो म्हयनो हर एक म्हयने आशिर्वादाचे, हर एक दीस आशिर्वादाचे, हर एक घडी, हर एक वेळ आशिर्वाद आसो. हे चिंतन म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा मात्र आशिर्वाद म्हणटा ना. हर दीस देवान रचलो दीस आनी रात. देव रचो निदाना जमेना इस्रायलचो राखणो कोण म्हणटा? कीर्तनकार म्हणटा. तर म्हज्या मोगाचेनो हर एका दिसा देवाक आमी अर्घ दिवंक फावो. आनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा विशेष दिन सगळो म्हयनो आशिर्वादांनी बेसांवांनी करपेनी दैवी सक्तीन भरच्या खातीर आमी चड आनी चड मागोवंक जाय. दनपाराच्या आराधनांत तुमी आतां मागते आसा जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या घर काळीज मोचे तुज्या काळजा सारखे. प्रत्येक बुधवारात हांव आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक चड आनी भोव पवित्र काळजा लागीं चड आनी चड आमी येते आसा. त्या खातीर जेजूचे भोव पवित्र काळीज, जेजूच्या मोगाचे काळीज, जेजूचे कणमळाचे काळीज म्हज्या मोगाचे न्हू जावं दी आमची काळजां. तशेंच एवरी डे आमी कृपा आदार मागून घेवंक जाय. कित्याक आमी संवसारांत आसा आमकां बारीक कश्ट पडटा की हर एका दिसा झुजोंक. हर एका दिसा आमी ह्या सांकळ्यांतल्यान भायर येवंक कश्ट मारता. त्या खातीर मागोवंक जाय आमी जेजू पळया आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हजें काळीज तुज्या पवित्र काळजा सारकें. एवरी डे आमच्या तुमकां कळीत आसा ल्हान आसतना आमच्या गांवांनी ह्या घरांनी पुरा मागणे आसले ते आसले. आतां डिवायन मर्सी तेर्स आयला बट जावं फ्रो आमी इल्लेशे विसरा ते आसा जाल्यार आमी परतून उडास करून मागोवंक जाय. कित्याक आमकां टायम मेळ्ळ्या वेळार जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या घर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. कित्याक म्हजें काळीज दारूण जायनासतना म्हजें काळीज हें मोगाचें, म्हजें काळीज देवबिरांतीन भरलें, म्हजें काळीज पवित्र, म्हजें काळीज नितळ, सदांच
तुझ्या मोगा लागी होनवोचे काळी जाऊं दी म्हणून या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आज दनपरा विशेष रीतीन मागया घेवया उतार जफानिया 3:18 हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लस तुका आणखी भोगूंक पडची ना घेवया उतार लूक चॅप्टर 12 वर्स 22 लूक 12:22 सकाळच्या वेळा महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा उतार अशें म्हणटकीर उपरांत ताणें आपल्या शिष्यां लागीं म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें ते जेवचे या तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगोरचे हाच्या विशयान लेखा उरतो हुस्को तुमकां नाका हांगा बोवापुरबाचें उतर आमी आयकते आसा उपरांत ताणें जेजून म्हळें की देखून हांव तुमकां सांगता की तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगोरचें हाचो लेखा उरतो हुस्को तुमकां नाका लेखा उरतो हुस्को तुमकां नाका म्हज्या मोगाचें न्हू कुडीचो हुस्को म्हाका आनी तुमकां आसा हर एक लागी म्हाकाय आसा तुमकांय आसा इवन कितें पांगोरचें कितें खावचें कितें जेवचें हर एकचो हुस्को आसाच जाल्यार रे तातूंत पयलो हुस्को हांव देवाक कशें मानता म्हजी बी देवाक कशें मानता मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास उरले सगळे तो तुका दिता हुस्को आमी हर एक दिसा हे हुस्को आसल्यार हाचे चड हुस्को देवाच्या राजांत हांवें कशें जियोवचें आज हांव सुम्या खातीर कितें करता पळया दिसपडतो ग्रास जोडीचें म्हणून म्हाका खंत आसा कितें जेवचें म्हणलें खंत आसा कितें पियेचें म्हणलें खंत आसा जाल्यार त्याच्यान की चड हर एक दिसा हांव देवाक कशें मानूं आता ती खंत म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय घेवया उतार लूक चॅप्टर 12 वर्स 22 उतार आमकां अशें म्हणटा की उपरांत ताणें आपल्या शिष्यां लागीं म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगोरचें हाचो लेखा उरतो हुस्को तुमकां नाका म्हज्या मोगाचें न्हू कितें खायचें कितें जेवचें कितें पांगरीचें ते म्हाका आनी तुमकां सण एकलो तो हुस्को आसा ताच्यान की पयलें हांव देवाक कशें मानूं आता म्हण हुस्को हर एका दिसा म्हाका आसूंक जाय ह्या जुनाच्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा हांव देवाक कशें मानूं आता हो म्हयनो हांव कशें सुमयाच्या भोव पवित्र काळजा लागीं आनी चड हांवें रावयेत कशें म्हजें काळीज आनी नितळ करेत मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास हे सगळे तुमकां मेळटले वाचा आमी लूक चॅप्टर 12 वर्स 23 आमकां अशें उतार म्हणटा की खाणाक प्रास जीव व्हरतो न्ही आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्ही खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्ही वर्स 24 आमकां अशें म्हणटा की पळय ते कावळे ते ओंपिनात ते लुविनांत तांकां तुपी वा कोठारानांत तरी पूण देव तांकां पोसता तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम न्ही कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की तुमची नांवां म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयला तुमची नांवां म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयला हर एक कितें खायचें कितें जेवचें तुमकां कितें जाय सगळें तुमकां हांवें सांगलां की जॉन 14:14 म्हजेर जें कितें मागशात तें तुमकां मेळटलें तुमकां हांवें म्हळां की मॅथ्यू 7:7 मागा तुमी घेतल्यात म्हणून तुमकां हांवें म्हळां जरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 तुमी म्हाका उलो मारात म्हणून त्या खातीर पळया ते कावळे ते ओंपिनात ते लुविनात तांकां तुपी वा कोठारानात तरी पूण देव तांकां पोसता तर म्हज्या मोगाचें तो देव म्हाका आनी तुका पोशिना गी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार सगळो जुनाचो म्हयनो तो आमकां चलोवन व्हरिना गी तो आमकां राखून व्हरिना गी तो आमकां सांबाळून व्हरिना गी ताच्या अगणीत मोगान तो आमकां भरिना गी आमचे पांय फातरां आदाळना अशें आपल्या दुतांक तो धाडिना गी हर एका दीस तो आमकां राखता आनी पोसता इस्रायलचो राखणो निदाना जमेना तुम्ही वाचले उतार जावन आसा त्या खातीर उतार म्हणटा की तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम न्ही तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम आमी कितलेय सकयल पडते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू
हांवें एक तुमच्या मुखार घडीत अशें दवरना सांगी. एक भयण म्हणा लागली की ब्रदर, फाटल्या दिसांनी फाटल्या वर्सांनी म्हजो पूत, म्हजी सून, म्हजी नात्रां आयिल्ल्या वेळार कितले दादूशी म्हाका भोगताले, कितली खुशालकाय म्हाका भोगताली. कित्याक म्हणल्यार म्हजी नात्रां ल्हान आसलीं, म्हाका एकलोच पूत, आनी तशेंच ती सुटेर येता आसतना आमी विलेजींत रावता. जाय जाल्यार सगळ्या कन्न दवरताली. सकाळी ब्रेकफास्ट आमी टेबलार सांगाता बसताली आनी भोव आपुरबायन आमी हसताल्या, उलयतल्या, जेवतल्या. म्हजो पूत म्हणटलो मम्मी बरें जाला, सून म्हणटा एकदम बरें जाला. नात्रां ल्हानशीं आसली म्हजी दोग जाण नात्रां, तांकां तितलें उलोवंक जायना जाल्यार ती म्हणटाली व्हेरी नायस म्हणून. दनपारां जेवतना आमी हांसून खेळोन जेवतल्या. सांजेर आमी आंगणान खेळटल्या. आमी उतरप्रायचे जाता आसल्यार सुने सांगता, पुता सांगता, नात्रां सांगता, भुरग्यां बरी येतली. आतां सुमार वर्सांनी म्हजो पूत, सून, नात्रां इंडियाक आयली. इंडियाक आयिल्ल्या वेळार ब्रदर हांवें जे कितें पयलें केल्ल्याचें की चड ह्या पटी सकाळी ब्रेकफास्टाक 2-3 बगे, दनपार जेवणाक 3-4 आयटम आनी सांजेर जेवण विंगड हांवें पयलींच करून आनी हेल्प दुसऱ्याक सांगून सगळें हांवें जमो करून जे कितें तेणी येवच्या पयलेंच हांव करून दवरलें. आनी ह्या पोटी इल्लेशे बदलावून आमच्या कुटुंबांत आयली. कित्याक म्हळ्यार ह्या पोटी सकाळी आयली ती रातीक सकाळी लेट उठली आनी जेवणय न्ही, ब्रेकफास्टय न्ही. हांव वेट केली, म्हाका जेवंक नाका, खावंक नाका, कांयच नाका. मागीर सगळी उठून आयली, फ्रेश जाली, टेबलार बसली, तांचो तुजो मोबायल काडून ती हसते आसा. बट जायत्या वर्सां पयले आमच्या जिवितांत अशें एक आसलें की पूत, सून, दोग जाण नात्रां टेबलार बसून म्हज्या लागीं उलोवन या म्हज्या लागीं सांगून हसताली. आज तांचो मोबायल पळोवन ते आपणायतले हसते आसा. दनपारां 12:30 जेवणाचो टायम, तो टायम निकळून गेलो. आतां 2:30 वरां जेवणाचो टायम. सगळ्यांक आपयलें हांवें, परतून तशें सेम कोणी कोणा लागीं उलयना. ती तांच्या मोबायलान बिजी, तांच्या कुशालकायेन बिजी. कोणालें सांगलां कांयच ना. हें जेवण बरें जालें की जावं ना की रुचीक जालें कांयच खबर ना. जेवलीच गेलीच तांच्या रुमांत. सांज 4-5 जाली जाल्यार तांची कांय खबरच ना. परतून सांजे जेवणाक येयली, ना आमोरी ना मागणें कांयच ना. सगळें सिट्युएशन चेंज. ब्रदर, त्या दिसा तांच्या हातांत एकच ल्हानसो मोबायल आसलो. ती कुशालकाय वेगळी आसली. आज पुताच्या हातांत, सुनेच्या हातांत, दोनी नात्राच्या हातांत, नात्रां वाडलात, सगळ्याच्या हातांत बऱ्या मोबायल. तांच्या इतल्यागत हसते आसा, तांचे हसते आसा. ते कितें हसतात, कितें उलयतात, कितें करतात आमकां कांयच कळीत ना. ब्रदर, 15 दीस रावून ती गेली. एक दीस ती कोणी म्हज्या लागीं सारकें उलोवंक ना. ओन्ली ती तांचे हसते रावली, हांव भितर म्हजे इतल्या रडटे रावले. मगाचे न्हू, एक ल्हानशी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरते आसा. हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार देवान आमकां जाय जाल्लें दिलां जाल्यार आमी विसरोवची न्ही. जायते फावटी आमच्या जिवितांत तात्कालीक संवयो, तात्कालीक घडिताय इम्पॉर्टंट जावन आसा. आमी थोड्या वस्तूंत एडिक्ट जावन आसा. थोड्या बंद पासात आमी सांपडल्या बरी जालां. म्हज्या मोगाचे न्हू, पळया आज घरांत कित्याक फूट जाता आसा, भुरगीं कित्याक उलयनात. आज आमचे भुरगे कितल्या वरां न्हिदतात, कितल्या वरां उठतात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी मागया तांचे कडेन उलयले वयस जाला जावं फुरो तांकां राग येता, तांकां ते एक्सेप्ट करूंक जायना. आज त्या बंदगणितान भायर येवचे खातीर मागया, दैवी सकत जोडून घेवचे खातीर मागया. आज हांव आनी म्हजें कुटुंब त्या निसा देवा आराधन करूंक जाय. हांव आनी म्हजें कुटुंब त्या सर्वंदर जीवदातार आमी आराधन करूंक जाय. कित्याक आज परतून त्या कुटुंबांत माय मोग आसूंक जाय. न्हय की म्हज्या मोगाचेर पुतेक सुवातेर, धुयेक सुवातेर, गोवेक सुद्दां बायलेक सुवातेर न्हय. आनी देव आमकां कळीतच ना, सांजेचे मागणें कळीतच ना. जायत्या कुटुंबांनी सांजेचे मागणें आमी विसरल्या जावं फुरो. जायत्या कुटुंबांनी मीस आराधन विसरल्या जावं फुरो. आज आमी जेरिको मागण्यान 5व्या दिसा या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा या जुनाच्या म्हयन्यात आमचे कुटुंब देवबिरांतीचे जावं दी, मागण्याचे जावं दी. सगळे विसरला म्हण न्ही, जायतीं भुरगीं देवस्पणान मुखार आयला. हांव पळयता आसा जायते तरणाटे
मागण्याची स्पिरिटां वाडते आसात. आतां आमचे डिवायन मास्टर टीम म्हज्या मोगाचे न्हू बॉम्बे शिकले, इंग्लीश शिकले, बॉम्बे शिकले भुरगे आज कोंकणीन अपुर्बायेन मागणें करता आसा. अपुर्बायेन सगळे वर्ड ऑफ गॉड तांकां उडा आसा. मात्र न्ही इवन रातभर ते काम करता, सॅक्रिफायस कर, आराधन वरान वर सक्रामेंताड बसचे. म्हज्या मोगाचे न्हू जायत्या तरणाट्यान जिवितांत देवबिरांत वाडोवन येते आसा. ह्या वेळा सकाळीच्या वेळा आमी मागया प्रत्येक तरान ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमचे दोळे आमी धांपया. आज सुम्या तूं म्हाका आसरो दी, तुजो आसरो सत्य आसा. थोडे अस्कतकाय द्वारी हांव सांपडला जाला, तुजी कृपा आज म्हज्या जिवितान वताय सुम्या. तुज्या दैवी सक्तेन आज म्हाका भर सुम्या. जशें ती भयण म्हणा लागली की एका काळा पयले सगळे आमी सांगात एक टेबलार खाताले, जेवतले, हसतले, खेळटले, सांगात मागणें करतले. आज सगळे सिट्युएशन डिफरंट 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 जाला. सेम सिट्युएशन आमच्या घरांत जाला, सेम सिट्युएशन आमच्या जिवितांत जाला. आज मागया सुमी सिट्युएशन बदलून दी. आज उलोवंक आमकां देव परतून करपा लाबोवन दी. शेअर करूं, भासाभास करूं. आज परतून तो सुमी आमकां आदार दिवन दी म्हणून आमचे दोळे धांपया आनी त्या सुम्याला सकाळच्या मागया. आश्रुदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावळी. आश्रोदी आश्रोदी देवा, आश्रुदी आश्रुदी आश्रोदी देवा, आश्रुदी देवा. वैसुम्या तुझा आसरो या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा हांव मागून घेतले आसा. तुझा आसरो सोदून हांव आयला. या 5व्या दिसाच्या जरिको मागण्याक तूं आसरो दी सुम्या. लिपय म्हाका तुझ्या पागाड्याच्या त्या सावळेन म्हजो आदार सवरासायचे सुम्या तुजेर हांव पातयेवन आसा. जेसू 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 तुजी सकता जिवित म्हणून जेसू तुजी कृपा म्हजेर वताय सुम्या. म्हजो आसरो सुम्या. We praise you, Jesus. We glory, worship you, Lord. आराधना तुका, वाकणता तुका, स्तुती तुका जेसू, पदवी तुका जेसू. जेसू आसरो दी देवा, आसरो दी देवा. लिपय म्हाका तुज्या पागाड्याच्या सावळेन. आसरो दी देवा, आसरो दी. लिपय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावळी. घेवया आमी प्रत्येक तरान या वेळा 5व्या दिसाचो जेरिकोची वणोत कसल्या बरी आमच्या जिवितांत आसली, आमच्या कुटुंबांत आसली, आमच्या जिवितांत सगळे अडकळ्यो अडचण्यो कसतोन पडोवन दी. देवाच्या उतराद्वारे आमचे जिवीत हे परिवर्तनाचे, आशिर्वादाचे, बेसांवाचे जावं दी. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी सर्गाच्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमी आशिर्वादांत मागया. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वळखो देव. म्हाका कितें असाध्य, म्हाका कितें असाध्य
परतून तुझे कुटुंब बांधून हाडू, तुझ्या कुटुंबाचे दैवी सकत देवन तुझे कुटुंब दैवी पदवीन भरच्या खातीर देवाक असाध्य म्हणलें ना. सगळे सांगात म्हणया, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव, म्हाका कितें असाध्य. मान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुझे संगता श्रम देव आणि सदैव फॉर तुझे जेसो भगवंती मोरये देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. आज प्रत्येक कामनातल्या पारगांवातून ट्राय करतल्या, विजा खातीर ट्राय करतल्या, हर एकल्या बाबणे खातीर हे उतार उत्साहानी कर. मुझे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझ्या अधीन करता. पृथ्वी शेकान शेक हांव तुझ्या अधीन करता. म्हणया आमी म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव तुका राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. म्हजे लागीं माग आणि हांव राष्ट्रा तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुझे अधीन करता. नमान मरे कृपेन बरलेले सुमिती संगता श्रम देव आणि स्नेह फॉर तुझे जेसो भगवंती मोरये देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जरमाय चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझ्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हे सेंटेन्स वचता आसतना कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझ्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. तिसरे उतार म्हणटा की हांव तुझ्या सवे आसा. सगळो जुनाचो म्हयनो हांव तुजो देव तुका राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता, तुज्या आदाराक येता. सगळ्या म्हणया, कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. नमान मरे कृपेन बरलेले समी तुझे संगता श्रम देव आणि सदैव फळ तुझे विश्व जेसो भगवंती मोरये देवाचे माई आम पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा जर्माय चॅप्टर 29 वर्स 12. जर्माय चॅप्टर 29 वर्स 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. अपूर्वाचे उतार. आज हे उतराचे भरोसा दवरून सगळो म्हयनो आमी देवाक उलो मारया. आमच्या कश्टान, अनवरान, इरारान, अडकळेन, अडचणेन, सलवणेन, हर एक अनवरान, हर एक ताळणेच्या वेळार आमी देवाक उलो मारूंक जाय. सगळे सांगता म्हणया, तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आणि म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो.
तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो नमान मेरे कुरप्यान मुरले सुमी तुझे सांगता श्रम देव and stay for तुझे जेसो भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Isaiah chapter 66 verse 13 जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. आज आपुरबाईचे उतर म्हणटा मेयान कितें जालां ते डिलीट करया. ह्या म्हयन्यात हांव तुमचो सोमी हांव तुमचो सर्वंदार बुजयता. ऑनलायन आसल्या हर एकल्या भावण्यानो हे सकाळचे मागणे जेरिको मागणे 5व्या दिसा भाग घेतल्या हर एकल्या भावण्यानो आज कोण रट्टे आसा कोण खरगते आसा तुम्ही आज कष्टात आसात जेसू जण एकल्यांक आयचे दिसा बुजयता. सगळ्या आमच्या काळजार आमचो हात दवरया विश्वासाने उतार म्हणया. जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जसे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. मान मेरे कुरप्यान मुरले समिती सांगता श्रम देव and stay for तुझे जेसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Isaiah chapter 54 verse 17 हे 7 word of God 7 time उच्चारतना 1 word of God आमच्या काळजा भितर 100% रिक्तले. आमचे भितर बदलावण सांकड्यातून सुटका मुकली वाट तो सर्गीचो मोगाळ बाप आमच्या खातीर उक्ते करतलो. त्या खातीर आज खंयची भिरांत आमकां आसा जाल्यार हे उतार वाचा तुजे विरुद्ध वापरूंक केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावचे ना. खंयची सुफळ जावचे ना. कोणी कितेंय केला म्हणून तुमकां सांगला दाबून सोडाका कित्याक म्हणल्यार वर्ड म्हणटा तुजे विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां सुफळ जावचे ना. सगळी त्या सुमयेचेर विश्वास दवरून बाबार्थान हे उतार उसाणीकर म्हणया. तुजे विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. तुजे विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ना. हालेलुया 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 हालेलुया. वापरपाचे तुझ्या विरुद्ध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर सफळ जायना कित्याक तुजो देव तुझ्या मोद्या आसा. मान मेरे कृपया मुरले समी देव सांगता श्रम देव and stay for तुझे जेसू भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे एक वर्ड ऑफ गॉड तुमच्या जिबेर आसा 100%. जकार्या 2:9 कितल्याय लोकांच्या जिबेर वर्ड ऑफ गॉड आसा आनी जायती म्हणून तुम्ही साल्वार जाल्यात ॲक्सिडेंटाद्वारे आनी खंयचे प्रॉब्लेम जर साल्वार जाला खंयचे हांवूच जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर म्हणटा हांव सर्ग आनी संवसार सोडून तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर जावन रावतलो. सगळे आमचो हात आमच्या काळजा दवरया. दोळे आमचे तांब्या वायट आतां तुमकां तुमची गरजो तुमची मागणी तुमची विनवण्यो सगळे सुमेचे ताका समर्पित करया. ताची अगणित ताकूद ह्या सकाळीच्या वेळा अनुभव करचे खातीर अशे उसाणेकार म्हणया. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर.
हंस जातलो तांचे भोवती एक उज्याचो फागोर उलयता तो सर्वेस्पर नमान बरे कृपेन बरले समिती संगता Strength to save. One time for the shit Jesus. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा बापऱ्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एक घडी आमच्या दोळ्यांनी तापया मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळा तुझ्या उतराद्वारे आज उत्साहाने करता असताना तू आमच्या भोवतणी उज्याचो पागोर जाऊन रावते बापा आमकां राखून व्हरते आसाय सांबाळून व्हरते आसाय तुझ्या मोगान तू आमकां भर नासाय तुजी काकूत आमच्या जिवितांत वतयते आसाय बापा तुझ्या आत्म्यान आज सांगा बोल सगळ्या बनगणितां सोडय कोण आयसीयूत आसात व्हेंटिलेटर आसात मरणशुद्धीन आसात लास्ट स्टेजर आसात वळवळटे आसात कष्ट ते आसात या जण एकल्या खातीर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार मागता आसतना कर तांची काळजां तुझ्या काळजा सारकी दैवी सत्य आम्हा सर्वां बरो म्हणून तुझे पारातून मागता आमेन. मगाचे न्हू आम्ही अनाउन्समेंट केल्या प्रमाणे सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल आज सकाळी 9:45 to 1:30 पर्यंत आमोरी तेर्स अर्घ वाकाणी शिकवण आणि तसेच विशेष रितीनं पेकोणीचे सुटके खातीर मागणे मिसेचे बलिदान आसतले आणि कोणाक युरोप टुरांत येवंक मन आसा जाल्यार ऑक्टोबरांत आमचे टूर आसतले 9082662636 ह्या नंबर व्हॉट्सअप करून दवरा आमी मागीर आमची टीम तुमकां कॉन्टॅक्ट करतले सगळ्या जेरिको मागण्यांत कंटिन्यू भाग घेया आनी तशेंच ह्या दिसांनी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची नव्यान आनी मागणी सुरू आसात आमी देनपराचे भाग घेवन सगळे आमची गरजो जेजूच्या हातांत समर्पीत करया आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या रिलेटिव्ह पर्लाची नांवी साक्स दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा तिचे रिलेटिव्साचे भुरगे कॅलम आनी एलोरा कठीण पिडे वरवीं कश्टून तांकां हॉस्पिटलांत भरती केल्ले. हिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांचे पासत मागूंक विनंती केली. तिका मेळ्ळें तें देवाचें उतर ती कळनासतना दीस रात त्या भुरग्यां पासत मागून आसली आनी दनपारां 2:45 थावन 4 वरां म्हणसर चर्चच्या मागण्यांत साक्रामेंता मुखार दिंडी घालन ती त्या भुरग्यां पासत मागून आसली. देवाचे वडका कुडतीन ती भुरगीं बरी जाल्यात आनी तांकां हॉस्पिटलांत थावन डिस्चार्ज मेळ्ळा. त्या खातीर ती काळजांत थावन देवाक अर्घा दिता. अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगलाप तुका सोमिया जेजू. जोब चॅप्टर 42:2 तूं सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असादी न्हय म्हूण हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या आवयच्या जिवितान केल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा तिची आवय युरिनरी ट्रॅक इन्फेक्शनाद्वारे जायते कश्टून आसली. ते इन्फेक्शन इतले चड जालें की तिची आवयची किडनी सुजून तिका जायतें दूख स्टार्ट जालें. तशेंच त्या दुखी वरवीं तिका हाय फिवर येवंक सुरू जालें. ताणी इमिडिएटली तिच्या आवयक हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. तशेंच ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें. ह्या वेळार ताणी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तांकां मेळ्ळें देवाचें उतर ताणी कळनासतना दीस रात रिपीट करनासली आनी ताच्या आवय पासत मागून आसली. तशेंच दनपारां 2:45 थावन 4 म्हणसर चर्चच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार ताणी तिच्या आवय पासत दिंडी घालून मागून आसली. अजा पितरान म्हणल्या बरी ताणी 2 मार्चाक परत्यान स्कॅनिंग केलें आनी ताच्या आवयचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी ती आतां डिस्चार्ज जावन घरा शाबितायेन आसा. त्या खातीर ती देवा काळजांत अर्घा दितात. अर्घा तुका सोमिया जेजू, होगलाप तुका सोमिया जेजू. जाणवाय चॅप्टर 16:12 कित्याक कसलोच आलो पलव लेप ताका बरी करूंक सकूंक ना बगर सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परान तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर साक्स दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा ती एका कॉलेजांत लेक्चरराचें काम करनासली. ती प्रोबेशनरी पिरियडार आसलेले वरवीं तिचे फीडबॅक आयल्या उपरांत तिका तें काम कंटिन्यू करूंक आसा की ना म्हूण कळीत जावंचार आसले. ती भयण जायते भियेली कित्याक तिचे डिपार्टमेंटाचो हेड तिका ल्हान ल्हान संगती खातीर जायते कश्टीतलो आनी तिका टार्गेट करनासलो. तशेंच ते फीडबॅक फॉर्म ते स्टुडंट्सान भरून काडले आनी ते स्टुडंट्स कितें बरयतात
तिच्या विसान पॉझिटिव्ह बरयतात की नेगेटिव्ह बरयतात की म्हूण ती भयण जायते चिंतून चिंतून करगून आसली. त्या वेळार तिने डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका मेळ्ळें देवाचें उतर कोलोशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 23, मुन्य चॅप्टर 16 वर्स 3, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 ती सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. थोड्या दिसा उपरांत त्या कॉलेजाच्या डायरेक्टरान तिका रिव्ह्यू प्रोसेसा खातीर आपयले आनी देवाचे व्हड काकुळतीन तिका बऱ्यांतले बरे रिव्ह्यू मेळ्ळे आनी तिका त्या कॉलेजांत जॉब कंटिन्यू करूंक परमिशन मेळ्ळें. त्या खातीर ती देवाक काळजांत अर्घा दिता. खंयच्याच मनशाच्या संगती वरवीं न्हय बगर देवाचे व्हड काकुळतीन हें सादी जालां म्हूण ती भयण साक्ष दिता. त्या खातीर ती देवाक काळजांत अर्घा दिता. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. निर्गमन चॅप्टर 14 वर्स 14, सर्वेश पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या व्हडा उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तो भाव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या कुटुंबांत एकलोच एक कश्टांचे वावर करून म्हज्या गुटांत पसून आसलो. म्हाका जायते लोन आसले. हांव दुसऱ्या देशांत कामाक वचूंक ट्राय करनासलो, पूण म्हाका कांय पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळूंक ना. हांवें जायते पयशे विजाच्या प्रोसेसाक एप्लाय केले, पूण कितेंच फायदो जावंक ना. सगळे म्हजे पयशे वेस्ट जाले. त्या वेळार हांव निराश जालो. म्हाका इंडियांत एक ल्हान काम मेळ्ळें, पूण त्या सॅलरीद्वारे म्हजे कुटांब पसूंक म्हाका कश्ट मारतले. त्या वेळार हांवें देवा लागीं मागलें. हांव सदांच सकाळीचें मागणें आनी दनपारां 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलचे ते आराधनांत दिंबी घाल देवा लागीं मागतलो. सोम्या, तुजी वाट म्हाका दाखय, तुजो वाटो म्हाका उगडावप कर म्हूण हांव मागतालो. त्या वेळार देवान म्हाका ताची वाट उगडापी केली. म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याद्वारे ताणें म्हाका सांगलें की तूं इस्रायलांत एप्लाय कर, तुका थंय काम मेळोवंकचें चान्स आसा. हांवें एप्लाय केलें. 3 फावटी हांवें एप्लाय केलें, पूण म्हाका इस्रायलांत कांय काम मेळोवंक ना. बदलाक म्हजे पासपोर्ट ब्लॅकलिस्ट केले आनी म्हाका एक ब्लॅक सील म्हज्या पासपोर्टार मेळ्ळें. त्या वेळार परत्यान हांव निराश जालो. परत्यान हांवें देवाक बोब मारून मागलें, सोम्या, तुजी वाट परत्यान म्हाका उगडापी कर, तुजेच वाटेन हांव चलतलो म्हूण. त्या वेळार देवान ताका एक UKची विजा एका मनशाद्वारे फावो केलें आनी अजापी तरान ताका UKंत एक बरें काम फावो जालां. त्या खातीर तो काळजांत हांव देवाक अर्घा दिता आनी ताच्या जिवितान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर तो अर्घा दिता. अर्घां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11, वय तुजे पासत म्हज्या मनान कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव बरें जाणा. तुज्या हिता पासत न्हय तुज्या ख्यास्ती पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरोशान बरोल्लो फुडार तुका दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो.